नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगीश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. जनगणना आयुक्तांची नेमणूक जावन सध्याच्या अनुसूचित जमाती लोकसंख्येच्या आधाराचेर आरक्षण मेळटलें. ही प्रक्रिया म्हयन्या भितर पुराय जातली. हे विशीं कोणेच घुसपागोंदळ करचो न्हय अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. पारंपारीक पद्दतीन आनी सैम पूरक आशिल्ल्या गणेश मुर्तींचो उपेग गोंयकारांनी चवथीक करचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. हस्तकला वस्तूंचो चडांत चड उपेग करीत जाल्यार गोंयांत प्लास्टीक बंदी करप सहज शक्य आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आनी सध्या आमी रानभाज्येचें म्हत्व विसरल्यात. रानभाजी भलायके खातीर बरी आसता देखूनच पालकांनी भुरग्यांक रानभाजी खावपाची संवय लावची. भलायकी ही खरी गिरेस्तकाय हें आमी विसरूंक जायना अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी मडगांवां रानभाजी महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार सांगलें. आतां पुराय खबरो. जनगणना आयुक्तांची नेमणूक जावन सध्याच्या अनुसूचित जमाती लोकसंख्येच्या आधाराचेर आरक्षण मेळटलें. ही प्रक्रिया म्हयन्या भितर पुराय जातली. हे विशीं कोणेच घुसपागोंदळ करचो न्हय अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पणजे भाजप कार्यालयांत आयज भाजप सुकाणू समितीची बसका जाली. बसके उपरांत तांणी ही म्हायती दिली. हे बसकेक केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, खासदार सदानंद शेट तानावडे, प्रदेश भाजप अध्यक्ष दामू नायक आनी हेर समितीचे वांगडी हाजीर आशिल्ले. सुकाणू समितीच्या बसकेंत संवसाराक अंतरिल्ल्यो आमदार जेनिफर मोन्सेरात, जिल्लो पंचायत वांगडी नारायण मांद्रेकार हांकां आर्गां ओंपलीं. गोंयांत केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हे 6 आनी 7 सप्टेंबराक भेट दिवपाचे आसात. 6 सप्टेंबराक भाजप मुख्यालयाचें तांचे हस्तुकीं उक्तावण जातलें. तशेंच केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग आनी केंद्रीय रस्ते आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हे लेगीत गोंयाक भेट दितले. तांचे कार्यावळी विशीं बसकेंत चर्चा जाली अशें दामू नायक हांणी मुखार सांगलें. चवथ हो सैमाचो सण. ताका लागून प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो उदकाचें स्रोत पेड्ड्यार करपी गणेश मुर्त्यो गोंयकारांनी घेवच्यो न्हय. चिकण मातयेच्यो तशेंच कागद, गोमया पासून तयार केल्ल्यो गणेश मुर्त्यो घेवपाक म्हत्व दिवचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक केलां. गोंय हस्तकला महामंडळ गोंयच्या हस्तकला महामंडळा कडेन नोंदणी आशिल्ल्या गणेश मुर्तीकारांक गणेश मुर्ती खातीर दरेका मुर्ती फाटल्यान खासा अनुदान दिता. पारंपारीक पद्दतीन आनी सैमपूरक आशिल्ल्या ह्या गणेश मुर्तींचो उपेग गोंयकारांनी चवथीक करचो अशें मुखेलमंत्र्यांनी मागलां. मोर देन 400 ज्यो गणपती तयार करपाच्यो ज्यो गणेश शाळा आसा तातूंतल्यान तांकां क्ले मिक्सिंग मशीन आसतले किंवा गणपती करपा खातीर आसतले. ही सबसिडी आमी दिता. म्हणून हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की आपल्या घरांत हाडटा तो गणपती हो चिकण मातीचोच गणपती आसचो, तो प्लास्टर ऑफ पॅरिसचो आसचो न्ही. आमी जर गोंयकारांनी प्लास्टर ऑफ पॅरिसचो गणपती घेवपाचो बंद केलो जाल्यार प्लास्टर ऑफ पॅरिसचो गणपती कोणूच गोंयांत हाडचे ना. आमी बॅन घातला, पुलीस आडयता, ह्यो सगळ्यो गजाली खऱ्या आसा. एक स्वयंपूर्णतेचे दैवत गणपती होय बी आमच्या चिकण माती किंवा गोंयकारा म्हणजे गायीच्या शेणापासूनही गणपती खूप बऱ्यो तयार केलो वता. आम्ही जवळपास 25 ते 30 लोकांक सिंधुदुर्गात धाडून तांकां ट्रेनिंग दिली. ते बी गणपती तयार करपाच्या त्या कार्यशाळेत वचून थंयच्यानी शिकले. पेपरापासून गणपती तयार कसो करप जाता त्या ती अशा पद्दतीचे पर्यावरण पूरक गणपती आमी खूप मोठ्या प्रमाणात करपाक शकता. हस्तकला वस्तूंचो चडांत चड उपेग करीत जाल्यार गोंयांत प्लास्टीक बंदी करप सहज शक्य आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कापडाच्यो पिशव्यो पर्यावरणपूरक वस्तूंचो राज्यांत उपेग केल्यार राज्यांतल्या कोयराचो प्रश्न सुटावो जावं येता अशें तांणी मुखार सांगलें. जाल्यार जेन्झीक हस्तकला शिकून वेवसाय करपाक मोठी संद आसा. गोवन ब्रँडा वरवीं गोंयच्या हस्तकलेच्या वस्तूंक राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार बाजारपेठ दिवपाक सरकार काम करता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलें. ते गोंय हस्तकला महामंडळान हस्तकला वस्तू, काथ्यापासून वस्तू, कपड्यांची निर्मिती तशेंच माती आनी हेर वस्तूं विशीं कारागिरांक आशिल्ल्या संदीच्या फाटभुंयेर आयोजीत केल्ल्या वेबिनारांत उलयताले. प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणे वरवीं गोंयांत 8,000 जाणांक वेगवेगळ्या कोर्साचें प्रशिक्षण दिलां. जाल्यार 1,000 प्रशिक्षीत कारागिरांक वेवसाय करपाक 10 कोटी रुपया निधी खर्च करून वेवसाया खातीर रीण दिलां. तशेंच गोंयांतल्यान 100 प्रशिक्षीत कारागिरांनी देश तशेंच विदेशांत प्रदर्शनात स्वता तयार केल्ल्यो हस्तकलेच्यो वस्तू विकपाक वांटो घेतला अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली.
शिकपी बरेचशे भुरगे चले आसूं किंवा चलयो आसूं ह्या आर्टिजनाची खूब आवड म्हणजे आमी म्हणटा की झेनझी बट तांच्यांनी बिझनेस म्हणून ह्या गोष्टी कडेन पळोवपाची गरज आसा तेन्ना ते पॉसिबल आसा. पीएम विश्वकर्मा योजना गोंयांत 18,575 हांच्यांनी रजिस्ट्रेशन केल्ली. स्कील ट्रेनिंग 12,174 जणांनी घेतली आणि 12,174 पैकी 7,442 जणांक त्यांचो 15,000चो किट जो आशिल्लो हो त्यांच्या घराकडे पावलो आणि हातूंतल्यान लोन फेसिलिटीज जी घेतली ह्या जवळपास 1,000 बेनिफिशरीजांक 10 कोटी रुपया लोन फेसिलिटीज गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाच्या अंतर्गत दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. सध्या आमी रानभाजयेचें म्हत्व विसरल्यात. रानभाजी भलायके खातीर बरी आसता देखूनच पालकांनी भुरग्यांक रानभाजी खावपाची संवय लावची. भलायकी ही खरी गिरेस्तकाय हें आमी विसरूंक शकनात अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी आयज मडगांवां रानभाजी महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार सांगलें. बलराम चॅरिटेबल ट्रस्ट, गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळ, आदिवासी कल्याण खातें, शेतकी खातें आनी मडगांव रवींद्र भवन हांच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या 4थ्या रानभाजी महोत्सवाचें उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक, आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार, आमदार दिव्या राणे, आमदार उल्हास सुयेंकार आनी सरकारी अधिकारी हाजीर आशिल्ले. रानभाजयेची संकल्पना रानचे कुडींत पावपाक जाय. शारांनी रानभाजी ना जावपाक लागल्या. आमी वगडायल्ल्या ह्या दायजाची राखण करपा खातीर सगळ्यांचे यत्न जाय अशें दामू नायक हांणी ह्या संदर्भात सांगलें. ग्रामीण संस्कृताय आनी तिची गिरेस्तकाय लोकां मेरेन पावोवपाच्या हेतान लोकोत्सव, रानभाजी महोत्सव घडोवन हाडटात अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें. रानटी भाजीपालो आनी तांची रांदपाची पद्दत लोकां मेरेन पावोवपा खातीर सगळे कडेन दालनां उगडची अशें तवडकार हांणी सांगलें. मडगांवच्या ह्या रानभाजी महोत्सवाक लोकांचो उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. स्वयंसेवी पंगड आनी शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांनी 200 स्टॉल उबारिल्ले. दर एका स्टॉलांत गांवांतली वेगवेगळी रानभाजी दवरिल्ली. ह्या वेळार शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांनी लोककलेचेर आदारिल्ले नाच आनी हेर सांस्कृतीक कार्यावळी सादर केल्यो. ह्या वेळार शेतकी खात्यान रानटी भाज्यां विशीं म्हायती पुस्तिका मानस्तांनी उजवाडायली. गोंयांतल्या भारतनेट प्रकल्पाचेर ऑक्टोबर सावन ऑप्टिकल फायबर केबल घालून सगळ्या ग्रामपंचायतींक 1 GBPS ब्रॉडबँडान जोडपा खातीर काम सुरू जातलें. उपरांत ग्रामीण घरां, वेवसाय आनी हेर वापरप्यां खातीर फायबर टू द होम सेवा टप्प्याटप्प्यान सुरू करतले. निमण्या महिलांच्या जोडणीक आदार दिवपा खातीर BSNL गोंयान थळाव्या उद्देजकांक, तरणाटे विद्यार्थी आनी स्वताचो वेवसाय करपी व्यक्तींक ग्रामपंचायत सुवातेवेल्यान गिरायक परिसरांत फायबर जोडणी वाडोवपाक भागीदारी करपाक आपयला. केंद्रीय संचारण मंत्रालयाच्या डिजिटल भारत निधी खाला चालीक लायिल्ल्या ह्या उपक्रमाक लागून ग्रामीण गोंयांत डिजिटल जोडणी घटमूट करतना वेवसाय आनी रोजगार संदी निर्माण जावपाची आस्त आसा अशें केंद्रीय संचारण मंत्रालयान म्हळां. फोंडा पालिका मंडळाची बसका काल नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकर हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. बसकेन सोपो कंत्राटदाराक आनीक 2 म्हयने मुदतवाड दिवपाचो निर्णय आनी नवें मार्केट बांदपाचो तशेंच पालिकेच्या मोकळ्या जाग्यार शेड उबारून दिवपाचो निर्णय घेतलो. बसके उपरांत पत्रकारांकडेन उलयतना नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकर हांणी सांगलें की सोपो एकठांय करपा खातीर पालिकेन निविदा काडल्यो. पूण कंत्राट घेवपाक कोणूच अर्ज करूंक ना. ताका लागून सद्याच्या कंत्राटदारांक आनीक 2 म्हयने मुदतवाड दिवन परत निविदा काडपाची प्रक्रिया करपाचो निर्णय घेतला अशें तांणी सांगलें. दिवचल, जोगीवाडा, वासुदेवनगर, दिवचले राष्ट्रोळी देवळा लागीं पेवर घालपाच्या प्रकल्पाचें उक्तावण दिवचलचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेट्टी हांच्या हस्तुकीं जालें. जोगीवाडा आनी वासुदेवनगर हांगा रावपी स्थानीक नागरीक, दिवचलचे आदले नगराध्यक्ष अजीत बिर्जे, आदल्यो नगरसेविका एडवोकेट अपर्णा फोगेरी आनी हेर मानेस ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. महाराष्ट्र सर्कलाचे मुखेल पोस्टमास्तर जनरल 8 सप्टेंबराक मुंबयत 59वी टपाल पेन्शन अदालत घेतले. महाराष्ट्र आनी गोंयांतल्या टपाल निवृत्ती वेतनधारक आनी कुटुंबीक निवृत्ती वेतनधारकांच्या पेन्शनाच्या लावा विशीं संबंदीत 3 म्हयन्यां परस अदीक काळ पडून आशिल्ल्यो कागाळी अदालतींत निकालांत काडटले.
फार्मागुडी पीईएस महाविद्यालयाच्या गणित विभागान राज्य पावण्यावेली पोस्टर मेकिंग मोनोलॉग आणि पत्रलेखन सर्त आयोजित केल्या. राज्यातल्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांच्या विद्यार्थ्यां खातीर ही सर्त 29 ऑगस्ट 2026 दिसा जातली. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण आयज गोंयांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयज पणजेत चडांत चड तापमान 29.7 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. जनगणना आयुक्तांची नेमणूक जावन सद्याच्या अनुसूचित जमाती लोकसंख्येचेर आदाराचेर आरक्षण मेळटलें. ही प्रक्रिया म्हयन्या भितर पुराय जातली. हे विशीं कोणेच घुसपागोंदळ करचो न्हय अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. पारंपारीक पद्दतीन आनी संयमपूरक आशिल्ल्या गणेश मुर्तींचो उपेग गोंयकारांनी चवथीक करचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तुमेरेन. नमस्कार.